नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. आज प्रत्येकाक प्रश्न पडलेलो आसा की गोंय खंयचे दिशेन चल्लेलें आसा, गोंयचें नेमकें चल्लां तें कितें चल्लां, गोंयची अर्थवेवस्था खंय पावल्या, अनएम्प्लॉयमेंटाचो रेशो कितें आसा, क्रायम रेट कितें आसा, डेव्हलपमेंटाचें कितें चल्लां, हे प्रश्न आज सगळ्या लोकांक पडलेले आसा आनी लोक एका वेगळे चिंतेन आज ग्रासलेले आसा. आनी अशा टायमार जेन्ना सरकार एका वेगळ्या दिशेन वयता आनी सगळ्या प्रकारच्यो समस्या निर्माण जाता पळय, तेन्ना खंय तरी एक वेगळ्या पद्दतीन ताचेर विचार करचो पडटा. आयज आमच्या स्टुडियोन आसात बाब जुझे फिलिप डिसोजा, जे एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसात. तेंच्यांनी ॲडमिनिस्ट्रेशन लागसून पळयल्लें आसा. त्याच बरोबर 2 फावटी ते मिनिस्टर आसले, त्यामुळे तांकां वेवस्थीत खबर आसा ॲडमिनिस्ट्रेशन कितें म्हणून. रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ते सांबाळटाले तेन्ना नेमकें एक गजाल जाता. एक एक्स मिनिस्टर जेन्ना स्टुडियोन आसता तेन्ना बऱ्याच गोष्टींचेर ॲडमिनिस्ट्रेशन आसूनी, इकॉनॉमी आसूनी किंवा बाकीच्यो सगळ्यो गोष्टी आसून तेचेर बऱ्यापैकी प्रकाश घालूंक गावता. एक गजाल सांगात, तुमी मिनिस्टर आसले, तुमी ॲडमिनिस्ट्रेशन पळयलां, 2 टर्म मिनिस्टर आसले तुमी. आयज जे सरकाराचें चल्लां तें जर पळयलें, इकॉनॉमी पळयली, अनएम्प्लॉयमेंट पळयलो, जाल्यार नेमकें आयज चल्लां पळय गोंयांत तें कितें चल्लां. आनी स्पेशली आमी विचारता तें कित्याक लागून, तर एक गजाल आसा, एम्प्लॉयमेंट सेक्टरान ज्या पद्दतीन बोवाळ चल्लेलो आसा, अनएम्प्लॉयमेंट वाडटा पळय, ताका लागून हो प्रश्न आमी तुमकां मुद्दम विचारता. सिकाणेकर बाब, तुम्ही आयज इंचाला प्रश्न सारको हे केला. हांव 2 फावटी मिनिस्टर. एक फावटी म्हाज्या बरोबर म्हजो चीफ मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत, एक फावटी आसलो मिस्टर मनोहर पर्रीकर. आयज तो संवसारान ना, ताका देवान तेज्या आत्म्याक स्वर्गराज दिवचो. आतां ह्या मनीस दोगूय व्यक्ती जेन्ना आमी मिनिस्टर आसले तेन्ना आसले, आनी जेन्ना आयच्या ह्या गोंय हूंय पावलां आनी हुंयचे हेजेर आहा, ह्या आख्खे गोंयच्या पब्लिकाक खबर आहा. आयज तर तुमी 3 तर पॉयंट जर आमी घेतले, लॉ अँड ऑर्डर हूंय पावल्या, जे आमचे जे अनएम्प्लॉयमेंट भुरगे, जो यूथ आयज हूंय आहा, हूंय बोबाट मारता. आयज तेंची परिस्थिती कितें जाल्या, म्हारगाय हूंय पावल्या. हेजेर तर आमी विचार करतलो जाल्यार, हेजेर उलयतलो जाल्यार खरें दूख जाता गोंया की आमी गोंयकार, आनी आमी गोंयकार आसतानूय जेन्ना आमच्या टायमार हे भशेन कांयच नासलें. पयलें एक म्हणटा तो उदाहरण हांव तुका हें दिता. जेन्ना तुमी म्हारगायेचेर व तेन्ना तुमी हेजेर उलयता जाल्यार आमी ना जेन्ना मिनिस्टर आसले तेन्ना आमचो मिस्टर मनोहर पर्रीकर जेन्ना आसलो तेन्ना म्हाका दिसता, मिस्टेक करतना हांव हेजेर, म्हाका दिसता आमचे गोंयचे जे हें आसलो, रीण आसलें वो आमी बरो केल्ले ते 6,000 करोडाचे पावलेले. एक सांग म्हाका पयलो प्रश्न, आयज तेन्ना सावन 2012 or 2010 to 2026 आयज हूंय पावले आज 35,000 करोड. अरे हांव कितें म्हणटा, जेन्ना हे भाशेन ते करून दवरता न्हू, एक उदाहरण दिता. जेन्ना एक फॅमिली आसता, ताका माय पाय भुरगो आसता, पाय काडटान रीण करीत रावता, तो बर्डन कोणाक? तो भुरग्याक येता न्ही. अरे पूण भुरग्याक हेच भाशेन ज्यो फुडले पिळगेक जे फुडले जे मनीस कोण येता तांकां हें रीण करून दवरप आनी बरें खूश फादर वॉट गोज लायक कोणाच वयता, हांव रीण काडीत रावता, हें करता. आयज व्हडलो बर्डन गोंयकारांचेर आहा. जो भुरगो जल्मान येता ताका देखून तो रिणांसान येता. हांव ना म्हणना, मिस्टर मनोहर पर्रीकर जेन्ना आसलो तेन्ना कितेंय तो डेव्हलपमेंट करपा जाय जाल्यार तो म्हणटालो राव, रीण काडप ना, पळोवया. आयज सेंट्रल गव्हर्मेंट तुमचो, आयज आख्खो सेंट्रल गव्हर्मेंट तुमचो आसतना रीण कित्याक काडून पावले? आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट डेव्हलपमेंटाक लागून कोट्यांनी रुपया धाडटा हें सांगतात न्ही सरकार. पूण हूंय जाल्यार रीण काडूंक कितें पडटा तें जालें. आयज अनएम्प्लॉयमेंट हूंय पावला. आयज जरी तर आमचे गोंयचे भुरगे गोंयांत उरताले आसले, परदेसा गांवांत पावचे नासले, हे बारीक बारीक मोठें काम करून ते आयज पडचे नासले. म्हणजे सरकारान जर एम्प्लॉयमेंट जनरेट केल्लो जाल्यार हे लोक भायर वयचे नासले. 100% हे जर केल्ले, आमी प्रोविजन भुरग्यांक केल्लें आनी हे प्रोविजन करून आमचो भुरगो, आमचो यूथ आयज गोंयांत उरतालो,
थोडो आयज टेन्शन घेवन त्रासान पडला कित्याक लागून पडला की आयज आमकां एक हें ना वेय ना. आयज जेन्ना मनीस भुरगो जल्मान येता आनी भुरगो जेन्ना आवय बापाय कितें आसता, आवय बापाय ल्हान आसतना भुरग्याक शिकयता, भुरग्याक हांव ती वस्तू दिता, आपले रीण देखून काडून भुरग्याक जाय ती वस्तू दिता. आनी जेन्ना भुरगो वाडोवन जेन्ना आवय बापाय ल्हान जाणटी जाली तेन्ना भुरग्याची जबाबदारी आसता. आनी ज्या भुरग्या कडेन तर नोकरी मेळना, शिरीस मेळना आनी भुरग्याक तर जोडूंक कांय मेळना जाल्यार भुरगो टेन्शन घेता. आतां आमी पळयलें, आमी मुख्य विशय आमचो आसा पळय आनी तुमी उलयता तो अनएम्प्लॉयमेंटाचेर. वय अनएम्प्लॉयमेंट आसा पळय तो जर विशय सुटावो करतलो न्ही जाल्यार सरकाराची जबाबदारी आसा. अनएम्प्लॉयमेंट जर पयस करतलो जाल्यार एम्प्लॉयमेंट जनरेशन आसा पळय ते सरकारा कडेन आसा. ह्या बाबतींत सरकार खंय तरी प्रयत्न करता काय कितें? चय प्रयत्न करता हो आमकां सारकें दिसती पडना. जे आयज भुरगे वाडोन शिकोन हें जाता, भुरग्यांक नोकरी जाय पडटा पूण फायनली नोकरी कोणा मेवता. सो हेजेर भुरगो आयज फ्रस्ट्रेट जाता आनी हो फ्रस्ट्रेट जावन भुरगो आयज खंयच्याय पावलाचेर खंयच्याय हेजेर पावता, मागीर कितें करपाक वयता फुडें? कितेंय करपाक वयता. सो जेन्ना भुरग्यांक तर शिकोन आपली शिकोन आवय बापाय तर जाणटी जावन तर पोसूं जायना जाल्यार भुरग्याचो वॅल्यू कितें? भुरगो कितें करतलो? सो भुरग्याक म्हणटा तें जेन्ना फावो त्यो वस्तू तर मेवल्यो जाल्यार आतां उदाहरण घेया मरे बारीकशें. या आयज आमचे ते कॉक्रोच जनता पार्टी ती गोंय कित्याक येयल्या? फुडें आमी तेजेर वयतले जाले त्या विशयाचेर. वय पूण येयल्या कित्याक? न्हू प्रश्न म्हणटा तो कितें आमी तेजेर वयतलो पूण प्रश्न म्हणटा तो कितें हे भुरगे आयज मुखार सोडल्या आनी हे सगळे कंडिशन घालून आयज मुखार कित्याक लागून सोडल्या? बिकॉज द गव्हर्मेंट इज अ फेल टू गिव अनएम्प्लॉयमेंट उणी करपाची. चीफ जस्टीस ऑफ इंडिया तांकां कॉक्रोच ही उपमा दिता तो. Exactly. ते कॉक्रोच म्हणटा तो. आनी फ्रस्ट्रेशन जेन्ना वाडटा पळय न्ही तेन्ना कॉक्रोच जनता पार्टी सारकिल्लो जो एक विशय आसा पळय तो फुडें येता. तेका लागून भुरगो कितेंय हांवें तुका सुरवातेर सांगलां कितेंय भुरगो पावल मारपाक फाटीं सरना. कित्याक हा भुरग्याक म्हणटा तें कितें हा भुरग्याक म्हणटा तें जॉब म्हणटा तें मोस्ट इम्पॉर्टंट सारकें आनी हें गव्हर्मेंटान म्हणटा तें पळोवपाक जाय. गव्हर्मेंटाची जबाबदारी एम्प्लॉयमेंट दिवपाची. आतां हो विशय आसतनाच आनी एक विशय धरता आमी. एके वटेन अनएम्प्लॉयमेंट वाडत आसा आनी दुसरे वटेन गोंयांत जॉब स्कॅमा सारकिल्लो विशय जाता. व्हडलो विशय. लाखांनी रुपया भुरग्या कडल्यान घेतले अशा प्रकारचो आरोप जाता. तेज्या फुडें वचून जे लोक आरोपी आहा पळय तांकां अरेस्ट जाता. तुम्ही एके वटेन एम्प्लॉयमेंट दिनात आनी दुसरे वटेनच्यान जॉब स्कॅम करता. हो कितें विशय मागीर? अरे हेजेर तर करतले सांगतले जाल्यार कितें आसता. सी गव्हर्मेंटान म्हणटा ते एक म्हणटा ते सारकें म्हणटा ते एक रिस्पॉन्सिबिलिटी धरूंक जाय. सी इम्पॉर्टंट म्हणटा ती कितें भुरग्यांक जॉब इम्पॉर्टंट. आवय बापाय कितें करता जेन्ना हुंय तर कितें नोकरी आसली वो कितें जॉब आसली बाबा घे रे भांगर इंकून कितें करून आसा तें दवरता बँकेचेर रीण दवरता चिंतून दवरता. जे केलें म्हणटकच हें भुरगो आपलो जोडून आपलें हें सगळें सोडून हाडटलो हें करतलो पूण फायनली तेचे विचार तशेंच उरता. सो हें फायनली गव्हर्मेंटान ओ चीफ मिनिस्टराक ही हॅज टू बी व्हेरी स्ट्रिक्ट ऑन सर्टन एजीर जॉब्स क्रिएट करता तेन्ना. हांव जाणा हे जॉब सगळे आपल्या ज्या मनशान दिताय हेंवूय हांव जाणा. कित्याक आपल्या पार्टीचो मनीस सोदा आपलो कार्यकर्तो सोदा आनी ताका बरो जॉब दिवप. आपल्या पार्टीचो आनी आपल्या कोण जावो तो हेका हें जॉब वांटून वयता. दुसरो तूं कितलोय व्हडलो शिकलेलो आहा तूं कितलोय व्हडलो तर तूं हुशार आहा हें जॉब तुका मेळना हें सगळ्यांक खबर आहा. म्हणजे एक विशय हांगासर क्लियर जाला की एम्प्लॉयमेंट जनरेशनान गव्हर्मेंट फेल ठरलेलो आसा हें क्लियर जालें. आनी ताच्या फुडें वचून आतां दुसरो एक विशय आसा. जेन्ना एम्प्लॉयमेंट मेळना जेन्ना अर्निंग खंयचे सोर्सीस ना पळय तेन्ना भुरगो खंय तरी गुन्हेगारी कडेन वयता. आनी हें जर आमी पळयलें जाल्यार गोंयांत आतां पळयात गोंयांत क्रायम रेट वाडपाक लागला. ड्रग्साचो विशय इतको वाडला आनी म्हत्वाचें म्हणजे पयलीं कशें आसलें पयलीं नेपाली बिहारी आनी कोण युपीचे लोक अशे सांपडटाले. आज गोंयकार ड्रग्सान सांपाडपाक लागला. हें जर पळयलें जाल्यार गोंयचें फ्युचर मागीर कितें? ना हो गोंयचो फ्युचर बरो ना. हें सांगपाक कित्याक गोंय आयज खूंय पावलां आनी गोंयचो फ्युचर कसो आहा. आमकां पयलें दिसतालें कोणाचेरूय आमी डिपेंड रावताले आनी म्हणटाले बाबा ह्या मनशाचेर पातयेन आमी आमचो फ्युचर मुखार व्हरया हे भाशेन हें जातालो. आनी आमी देखून सदां म्हणटाले कितें आहा आयज म्हणटा तें जे भुरग्यांक बरे भाशेन हें करचो लॉ आनी ऑर्डर बरी भाशेन सांबाळची. कितें आसता सी
आयज जेन्ना एक MLA जिखोन येता, एक कोण तो चीफ मिनिस्टर जाता, जो कोण मिनिस्टर जाता, तेणी एक म्हणटा ते सारकें चिंतूं जाय. बाबा आयज लोकांनी म्हाका जिखोन दिला, लोकांच्या बऱ्या कामाक लागून हांवें दीस रात लोकांक बरें करपाक आवरपा जाय. हें आयज कोत्ताय काय, अशें जाता काय? आमच्या टायमार म्हजो एकलो भाव पाश्कोल डिसोजा आसलो. पाश्कोल डिसोजा कितें आहा, कोणालें कितेंय तर काम जायना, वो कितेंय तर आमी करपा थिंगा पावना, आनी आमी तर हें करून तुका हांव सांगपा म्हणल्यार 1999 हांव पयलो इलेक्शन जिखलोलो, पयलो MLA जाला पयलो MLA जाल्लो आणि पयलेच फावट मिनिस्टर जाले तुम्ही. हय, पयलेच फावटी हांव मिनिस्टर जालें. पयलेच फावटी आमी मिनिस्टर जावन आमी चिंतलें आयज आमी लोकांक 1 रुपया दिवन उत्साह दिवन देखून आमी जिखोवंक नाय. सो हो आमच्या काळजान एक हें आसलो की बाबा आमी लोकांनी आमकां कांयच वेस्ट हाडून तुका दवरल्या दिल्या, तुका जिखोवन दिला. सो तो आमच्या काळजान एक तांचो लोकांचो मोग आसलो. पूण आयज आनी एवढं लोक ना काय ना आज तू अशेंच फुकटचें मत तुका मेळोंक शकता काय? ना, मेळो शकना. ते हांव हेंच म्हणटा, कितें हा जाणा, लोकूय आमचो वोटरूय मिस्टेक करता. ते लोकांनी हांव सदां म्हज्या वोटरांक सांगतालो, चोया थोडेशें कितेंय तर घेवन तर तुमी वोट मागता जाल्यार चुकीचें. तुमी कितें जेन्ना वोट मागता तेन्ना तुमी सांगो जाय की बाबा आयज हांव तुका वोट मागता, आयज हांव तुका वोटींग दिता, सी दॅट आय एम डुईंग अ फेवर टू यू, आय एम हेल्पिंग यू. तुवें आपणा हो भावना हितून काळजान उरपा जाय. पूण आयज बारीक मोठो लोक पयशा दिल्या शिवाय वोट मारना. पूण आमच्या तेन्ना 1999 हे भशेन कांय नासलें. भुरगो कितें करतालो, पोस्टल लायताले, पोस्टल लायताले, आनी त्या भुरग्यांक हांव कितें करतालो आनी एक फावट सांगतालो, अरे पोस्टल लायला, हे पयशे घे आनी सॉफ्ट ड्रिंक कितें पिया, नाका कांय तुजें. सो हे म्हणटा तो मोग. आनी हे भशेन भुरगो हो मनीस एक भुरगे काम करून जिखोन येता. म्हणजे त्या टायमार वोटर आसलो पळय तोय प्रामाणीक आसलो, सामको. आणि जो निवडून येता पळय तोय प्रामाणीक हय, आसलो. 100%. तेजेर कसले डावट ना. तुका हांव सांगता, कांयच 1 रुपया मोड नासतना जिखलेलो मनीस हांव कांडेकार. आयज 1 रुपया हांवें खर्च करनासतना जिखोन येयल्लो मनीस. नॉमिनेशन बोल्लें आसतलें, म्हाका लागून खूद वोटर आपलो, खूद वोटर काम करता तो, म्हाका लागून आपणाचे पयशे मोडटालो. हें जावन आसलें तेंचें बरें काम. आनी हें आयज पासून हांव म्हाज्या वोटरांचे आयज पासून चिंता. पयशे दिवन आयज आमी ना, पूण हे आतां कितें जालां, आतां सगलो पयशांचेच थंड. आयज सिस्टम बदललेली आसा, राजकारणाची सिस्टम बदललेली आसा, राजकारणी बदललेले आसा, राजकारण्यांचेर करप्शनाचे आरोपय खूब व्हडले जावपाक लागलेले आसा. हें जर सगळें पळयलें जाल्यार फाटलें जे 25 वर्सांचे पयलींचें राजकारण आसलें, 30 वर्सां पयलींचें, तें आज उरोंक ना. आतां ताज्या फुडें वचून आयज आमी बारकायेन पळयता सगळ्यो प्रॉब्लम्स गोंयांत क्रिएट जाल्ले आसा. इकॉनॉमीक परिस्थिती आसा पळय ती बरीच हें जाल्ली आसा. आतां पळय, एका टायमार 2012 6,700 कोटींचे सुमार कर्ज आसली, आज 35,000 क्रोर्साचेर पावला. म्हाका एक सांगात, दर दिसा जर बोरो करीत रावले, कर्ज वाडत रावले जाल्यार मागीर राज्याचो फ्युचर कितें आनी भुरग्यांचो फ्युचर कितें मागीर? तुवें 35 crores तुमी म्हणटा 35,000 crores 1000 crores तुमी आतां आमकां रीण आहा पळय ना. तुवें तितून एक पॉयंट आहा कांडेकार बाब, कितें एकूच म्हयन्याक 600 crores एकूच म्हयन्याक रीण काडलेलें आहा. हय, ते बरेच पयलीं आसा ते. होय, हय हय. पूण आहा. पूण हांव कितें म्हणटा, हे हेजे रिणाचेर आतां ह्यो रीण घेताय कित्या लागून? आतां तुमी हें रीण घेता, तुमचे ट्रेजरीन घालता, आनी एक सांग म्हाका, ते रीण घेवन काडटा, ते रीण तुमी बरे भाशेन ते युटिलायज करता? ओ तुमी प्रोग्राम करपाक करता, ओ फेस्टिवलां करपाक करता, ओ ते रीण तुमी आयज आख्खे गोंय ते चलता. चय, पयशे बेश्टे इबाड जावपा जायना, पयशे फंक्शनां करपा जायना, पयशे ते रीण काडलेले पयशे तुवें हूंय बेश्टे इबाड करूंक जायना. हे इबाड करा, हो बरे लुगाराचेर तुमी ते पयशे युटिलायज करा. जाता ना? आयज सरकाराचें कितें जालां, आयज सरकार
इव्हेंट आसा पळय, इव्हेंटाचेर प्रचंड मोठ्या प्रमाणात खर्च कित्याक? सुरू जाला. कित्याक required? 677 crores आसा पळय ते इव्हेंटांचेर खर्च जाल्या. आतां हितूंतले खरेच इव्हेंटाचेर कितके खर्च जाले पळय ते कोणाकूच खबर ना. पूण हांव कितें म्हणटा, हे फरे हे इव्हेंटाचेर इतले 600 crores ह्या इव्हेंटाचेर तुमी तर केले, हे डिस्पेज करून हे इव्हेंटा केले, कसलो तो यूज जाता तो सांगा. तूं हाल्या तो कितले मोडटा आनी ते पयशे कितले युटिलायज जाता आनी ते कितले पयशे दुसरे कडेन खूंय वयता तेजेर हांव उलयना. ते आज पर्यंत कोणाकूच खबर ना न्ही. हांव तेजेरूय आनी उलयना. तेजेर सरकारूय केन्ना सांगना न्ही हय. हे कितें जालें ते Right. पयशांचे. पूण हेका हो खर्च करपाची गरज कितें, हो म्हाजो प्रश्न, एक गव्हर्मेंटाक प्रश्न. कित्याक आमी एक पयशे रीण काडले काय ना, ते रीण उरता आनी हे रीण जो फाटलो तुजो कोण येवपा ते रीण भरूंक पडटा. पूण रीण देखून काडटा जाल्यार एक बरे कडेन युटिलायज जावपा जाय तें. पण ते हेच फंक्शनाक हे प्रोग्राम व्हडले हे मोठे मोठे हे करपाक कित्याक गरज आसली. न्ही सदांच आमी कितें म्हणटा, रीण जर काडलें न्ही जाल्यार त्या राज्याचो डेव्हलपमेंट जावंक जाय, खंय तरी ते एग्रीकल्चराक लागून खर्च जावंक जाय, खंय तरी ते भुरग्यांच्या फ्युचराक म्हणजे एज्युकेशनाक लागून खर्च जावंक जाय, किंवा बाकीचे खंयचे बरे प्रोजेक्ट आहा पळय ते गोंयांत येवंक जाय. हें आमचें म्हणणें आसा. आतां ताज्या फुडें वचून आमी हें सगळें जेन्ना म्हणटा पळय ताज्या फुडें वचून आनी एक गजाल जाल्या की गोंयांत क्रायम रेट वाडलेलो आसा आनी रेपाचे बाबतींत गोंय नंबर 1 जाल्लें आसा. हो एक हें आसा, रिपोर्ट आसा. हें जेन्ना आमी पळयता पळय तेन्ना मागीर ह्या दृश्टीन आमी कितें विचार करपाचो. ना, ह्या क्रायम म्हणजे लॉ आनी ऑर्डराचेर कोणाचो कंट्रोल ना. आतां जेन्ना पयलें कोणूय कोणाकूय भितालो, बाबा आपणें जोरी तर केली क्रायम केली, आपणें कडेन कितेंय केलें जाल्यार आपणाक एक फास्त पडटली. हे हेजेर आयज कांयच कोणाकूच भिरांत ना. म्हणजे कोणाकूच भंय उरोंक ना. आपणाक कोण तरी आसा, गॉडफादर आसा. 100% उरोना. कित्याक आमी हें चोयलां, आमकां हें खबर आहा. जेन्ना कोणूय कोणाकूय भिता तेन्ना कोण मनीस कितले असले क्रायम वो असले हें करपाक वचना. पूण जेन्ना मनशाक भिरांत ना, जेन्ना मनीस भिना, जेन्ना मनशाक कोणाचेच पडोंक ना, तेन्ना ते भुरगो कितेंय वास्ट करपाचे फाटीं रावना. आतां चोय हे ड्रग्साचे, हे सगळे ड्रग्साचे हे करपाक कांय खबर ना. अरे तूं बारीक तर घेतलो नजर मारतलो जाल्यार हांव एक उदाहरण दिता. बीच पिलांनी, आयज बीच पिलांनी कितले जाणांनी सुइसायड केली. 6-7 भुरग्यांक सुमार 8 भुरग्यांनी केले. रिसेंटली आदेक जाला. आतां हे हेजेर सुइसायड करपाक कारण कितें? मे बी फ्रस्ट्रेशन अशें म्हणून रिपोर्ट एक आयकला. बट वाय दॅट फ्रस्ट्रेशन इज कित्याक? ताची इन्क्वायरी जाता काय कितें? तेजी इन्क्वायरी आयज पासून कित्याक जालो ना. आयज पासून ह्या गव्हर्मेंटान तेजेर हे बाबा हो भुरगो ह्या बीच पिलांनी आयज मरत मरत सुइसायड हो कित्याक म्हणटा ते करीत गेला. कित्याक लागून? एक सांग म्हाका, ते भुरगे आपले फॅमिलीक उणी जायना. कोणाचे तरी भुरगे ते तांच्या शिक्षणाक हांगा धाडल्या. पूण हेजेर गव्हर्मेंट कित्याक पावल मुखार मारून वो कित्याक हेजेर एक्शन घेयना. आनी आमी एज अ लोक गोवान वी आर ऑल्सो शूड नो. आमकांय कळपा जाय. आयज इतल्यो ते भुरगे यंग भुरगे मरून गेले, कोणाक कोणाची पडोंक ना. कोणूय एक ऑफिसर म्हणटा ते सुइसायड केले, फ्रस्ट्रेशन जालें, कित्याक लागून जालें. आनी बोगर बोगर कितें जाता. फ्रस्ट्रेशन जरी जालें, कितें जालें ताची इन्क्वायरी जावंक जाय, ताचो रिपोर्ट येवंक जाय. आतां हे भाशेन तो जाला म्हणटकच हितून हॅन्ड इन ग्लव्स कोणूय तरी आहा, कोणूय तरी आपले दाखोवपा सोदना, वो सगळे लिपयता, खंय तरी लिपोवंक सोदता. आनी हे तर लिपोवन तर दवरलें, हे वास्ट जायत वयतले. आयज तूं म्हाका सांग, खंयच्या हितून खंयचे कडेन ड्रग्स ना म्हणून कोण सांगता? आयज ट्युरिस्ट येता गोंया येवन तो डायरेक्टली उमक्या लुगाराचेर वयता आनी ड्रग्स घेता. आनी तो ड्रग्स घेवन भुरगे ओवर ड्रग्स जावन आयज पासून भरपूर मेलोले आहा. पूण हेजेर कित्याक आयज इन्क्वायरी जावन आयज स्टॉप कित्याक जायना? म्हणटकच तुमकां मॅन पावर उणें आहा, पुलीस उणी आहा. अरे जोरी तर पुलीस तर उणें आहा, फोर्स उणें आहा जाल्यार
बोरा ना पूण आनी एक गजाल आसा भितून पुलीस उणें आहा म्हणपाचो प्रश्न येना कारण कितें ANC सेल आसा पळय तें वेगळें आसा तांच्या कडेन तांचो स्टाफ आसा तांकां परत जाय जाल्यार पुलीस आसा हे सगळे गोश्टी आहा पळय ते बऱ्या पद्दतीन चल्लेले आसा पूण तरी सुद्दां बारकायेन पळयात हांगासर पयलीं कशें आसलें पयलीं 10-15 लाखांचे ड्रग्स धरल्याच्या नंतर खूब दिसतालें आतां 8 कोटींचे ड्रग्स धरता 9 कोटींचे धरता 11 कोटींचे धरता 43 करोड्सांचे ड्रग्स गोंयांत धरले म्हणजे तुमी विचार करात ड्रग्स कितक्या मोठ्या प्रमाणात गोंयांत येता शिपमेंट येता व्हडलो असो तेजो अर्थ जालो न्ही. आसलें होय आनी इतलें ना जावपाक इतलें फ्री जावपाक हे वचपाक मुखार वचोन चलोन वचपाक ताका कोणाचोय हें ना काय म्हणजे तेन्ना प्रश्न पडटा कितें म्हणून की अनएम्प्लॉयमेंट जो वाडला पळय ते हळू गोंयकारांचे भुरगे ड्रग्सा कडेन वळटा काय कितें 100% गेले भुरगे वयता आनी इकून तुका हांव एक एग्जाम्पल दिता हांवें रवींद्र भवन बांदलें वास्को तो रवींद्र भवन बांदता तेन्ना म्हाका म्हाजे बोगली जायत्यो प्रपोजल येयल्यो जायत्यो आनी हांव जेन्ना चिंतालो जे बिचाचेर कोणाची हॉटेल आहाय ज्या बिचाचेर कोणाची हॉटेल आहाय थिंगा ड्रग्स घेवन भुरगे पिड्डेर जाता म्हणजे दॅट लोकलिटी ती पिड्डेर जाता सो ताका लागून हांवें कालांगूटचे हांवें गेले जे लुगाराचेर जे ड्रग्स वो कितें हे येता म्हायती येता तेजेर आमी घेतले तेन्ना आमी बोगमोडेय आमी चिंतले अशें जाता सो म्हाका नाका जालें वास्को आमचे बिचाचेर बायना बिचाचेर ड्रग्स येयल्ले आनी येवपाक रिजन म्हणटा तें कितें म्हाका नाका जालें हॉटेल येयल्लें 5 स्टार हॉटेल येयल्लें म्हाजे बोगले जायते प्रपोजल येयल्यो म्हाजे बोगले म्हणपा लागले तूं रवींद्र भवन कित्याक बांदता रवींद्र भवनाचें व्हडलें यूज कितें आहा जायते ऑब्जेक्शनूय येयलें ऑब्जेक्शन येता तेन्ना हांवें कितें म्हणलें ना थिंगा म्हाका हॉटेल नाका हॉटेल हे कारणाक कित्याक लागून नाका म्हणजे म्हाका चिंतप आहलें तें हॉटेल 5 स्टार येयलें थिंगा ड्रग्स चालू जातले बाकी सगळ्यो गोश्टी चालू जातल्यो सगळ्यो गोश्टी चालू जातल्यो सो हांवें म्हणलें म्हाका हॉटेल जाय नाका सो आय वील बिल्ड अ रवींद्र भवन रवींद्र भवन बांदपाक एक रिजन म्हणटा तें हें म्हाका नाका जालें यूथ आमची फुडली पिळगा जी आमची आतां ती पिड्ड्यार जालोली ह्या कामा लागून हांवें रवींद्र भवन बांदलें म्हाका रवींद्र भवन हे हॉटेल बांदपाक कितले प्रपोजल देखून म्हाका येयल्यो कितले डिमांड येयले पूण हांवें म्हणलें ना एक बांदतलो दवरतलो फायनली आमची दशें जाली त्या रवींद्र भवनाचेर आमी इतलें काम करून बांदून म्हाजो एक तिका नांव देखून रवींद्र भवनाचेर ना पण लोकांक खबर आसा सगळ्यांक खबर आहा सगळ्यांक खबर आसा की तुमी हें काम केल्लें आसा तो उगडास करता आतां एक गजाल जाल्यार तुमी ड्रग्साचो एक विशय सांगलो आतां पळयात गोंयांत थेफ्ट वाडल्यात डेकोयटीज वाडल्यात रेप वाडल्यात मर्डर वाडल्यात हे गोंय राज्य आसा पळय तें एक गुन्हेगारीचें हब जालां अशा प्रकारचो एक भायर मॅसेज वयता दुसरी गजाल ताजो इफेक्ट आसा पळय तो गोंयच्या टुरिजमाचेर जाता तुमी बारकायेन पळयात फॉरेन टुरिस्ट गोंयांत येवपाचे बंद जाले आज टुरिस्ट खंयचे येता रस्त्यार झगडी जाता ही पळयात टॅक्सीवाले आनी टुरिस्टांची सदां उठोवन झगडी आनी सद्दां पुलीस कंप्लेनी म्हाका एक सांगात हें सगळें जें चल्लां पळय ताजो मार टुरिजमाक बसना 100% बसता आतां कितें आसता आमचो हो जो फॉरेन टुरिस्ट येयलो हो आजून स्टॉप जाला आमी चवकूच ना ताका रिजन तरी कितें तरी आहा खंय तुका न्हू आनी गोवोरमेंटान म्हणटा ती इन्क्वायरी हेजेर करपाक जाय तो कितें आहा कोती भिरांत आहा कसली आहा पण फायनली आतां कितें जालां आनी कशें जालां तें कांय खबर ना बट इंडियन टुरिस्ट येयला आनी हो इंडियन टुरिस्ट येवन आयज आमचेंच नांव पेड्डेर करता आयज गोंयकारांचें नांव पेड्डेर करता हें कितें हो टुरिस्ट म्हणटा तो हे भाशेन आयज हेतून आमचें नांव आयज पिड्ड्यार जाता मे बी ते येवन टुरिस्ट येवन ते काम करता मे बी दे टेक ड्रग्स मे बी दे डू आनी ऑल दीस नॉनसेन्स कितें करता वयता आनी मागीर ते नांव पेड्डेर करता कदाचित सरकाराचें लक्ष आहा पळय तें आतां मोठे टुरिजमाचेर उरोवंक नासतलें ना उरोंक ना तेच म्हणटा तुका कारण गोंयांत आतां दुसरे धंदे सुरू जाल्या खंयचे लाखो स्क्वेअर मिटर जमनी विकपाचे मोठे बिल्डर डेव्हलपर्स गोंयांत हाडपाचे आनी तो एक वेगळो धंदो सुरू जाला आतां एक गजाल आसा पळयात तुमी 2 फावटी मिनिस्टर आसले आतां परत 2027 इलेक्शन येता ह्या इलेक्शनाक बसून परत एकदां राजकारणांत सक्रीय जावप परत एकदां मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्साचें येवप अशें कितें ठरयलां तुमी हय आहा ठरयलां कितें आहा म्हाका हे 2027 इलेक्शनाक वय म्हाका पार्ट हें घेवपाकूच जाय कॉन्टेस्ट करपाकूच जाय दुसरें
आनी म्हाका हे एक लोकांचेर एक म्हणजे वोटरांचेर चड बावरता. आतां तुका हांवें सांगलां सी वोटरूच म्हाकोडे हिंचाता. अरे फिलीप बाब तूं कोत्ता कितें, फिलीप बाब तूं आयज उमकें कोर हें कोर. सो एडवायज म्हाका म्हजो वोटर कोत्ता. परत एकदा तुम्ही पॉलिटिक्सान येयात. डेफिनेटली पॉलिटिक्सान येतले. आनी आयज सांगपा म्हणल्यार म्हाजोय चेडोय आयज वाडला, व्हडलो जाला. सो हितून सपोर्ट करता तुमकां 100 सपोर्ट करता. आनी हांव फायनली तेकाय देखून हांव मुखार काडपी. हो आयज आमचे विचार आहा मनान आहा. पूण म्हणटा कितें आहा 2027 हे इलेक्शन म्हणटा तें बरे भाशेन जावपा जाय. सो मॅस जावपा जायना. तो मॅस पॉलिटिकल मॅस हे म्हणटा तें जावंक जायना. हें जावपा जायना. कितें आसता फायनली कितें एक नदरेन एक भाशेन एक बाराबर रावन हे आयज इलेक्शन लडपा जाय. आनी 2027 हें जरी तर करना जाल्यार फ्युचर बरो ना. आनी फ्युचर बरो आसपाना. कित्याक फ्युचर हो म्हणटा तो सगलो हेजेर आहा. सो लायक मायंडेड पार्टीज हो ज्यो आमचे रिजनल पार्टीज हो ह्यो हाय हो आमचे काँग्रेस आहा हे सगळे बाराबर येवन बसोन चर्चा करूनच हें करपा जाय. हांव परत एक प्रश्न म्हणटा कित्याक 2027 इलेक्शनाक तुमी उलयला म्हणटकच आनी हें सदांच हांव मिडियाक देखून हांव उलयतां. हांव कितें म्हणटा जेन्ना व्हडलो भाव काँग्रेस आनी दुसऱ्यो पार्ट्यो तर हें जाल्यार एक काम करप भाव जाल्यार ते बाराबर बसोन बरे भाशेन डिसिजन घेवपाक जाय. आनी तर हे तर बाराबर बसोन तर डिसिजन घेयना आनी हेंचेर तर आमी विचार काडना आनी मुखार वचना जाल्यार फ्युचर इज व्हेरी बॅड. म्हणजे आमच्यान हांगासर म्हणूं येता की अपोजिशनांतले सगळ्यो लायक मायंडेड पार्टीज आसा पळय तांच्यांनी एकी कडेन येवचें, तांच्यांनी डिस्कस करचें आनी तांच्यांनी ठरोवचें की परत एकदां सत्ता बदल कसो जावंक जाय आनी सत्तेन कशें येवंक जाय. आमी अशें म्हणूं येता की जुजे फिलीप डिसोजा हे 2027 इलेक्शन लढयतले आनी परत एकदां आमदार जातले अशें आमच्यान म्हणूं येता. हे म्हाजे आमदार जावपाचें ते म्हाज्या वोटरांचेर म्हाज्या लोकांचेर आहा. आनी म्हाका लोकांचेर आमच्या वोटरांचेर एक विस्वास आहा. कित्याक लोकांनी म्हजें काम पळयलां. लोकांनी हांव कसलो तो पळयला. लोकांनी बाबा जो मिनिस्टर जावन हेणे कितलो करून दवरलो आहा आपल्या फॅमिलीक तेवूय खबर आहा. ताणें केला वो केलो ना तेवूय खबर आहा. कितकी प्रॉपर्टी करून दवरल्या की ना हें लोकांक खबर आसा. सगळें खबर आहा लोकांक. कित्याक आयज ह्या लोकां हेजेर हांव कितें म्हाजें म्हणटा तें काम म्हणटा तें कूच हालें लोकांक आदार करप, लोकांक जाता तितली मदत जावप. आयच्या लायफाचे आमच्या लायफाचे आनी म्हज्या फ्युचराच्या फॅमिलीचे हांवें केन्नाच चिंतूंक ना. हांवें म्हाजें केन्नाच चिंतूंक ना. आयज पासून देखून कोणेंय दाखोवचें हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो हांव. म्हाकोडे फूल लँड आसले आनी तेन्ना बरें इजी जालें. हें सगलें आतांचे भाशेन न्हू. हाज्या 1 स्क्वेअर मिटर ऑफ कोमनिदाद लँड म्हाजे हेजेर ना किंवा खंयचीच ना. गव्हर्मेंटाचें तर लँड म्हाकोडे हेजेर कांयच ना तुका हांव सांगता. आनी तो नदर मारूं जाल्यार प्रायवेट देखून आहा जाल्यार म्हाका 350 स्क्वेअर मिटर एक लँड आहा. 350 300 स्क्वेअर हांगासर पॉलिटिशियन आहा पळय ते 3-3 लाखापासून सुरू करता. 3-3 लाख स्क्वेअर मिटर जमनी जाय. म्हाकोडे तें आहा. कोणेय वचून नदर मारची. तेकाच लागून हांव कितें म्हणटा की लोकांक म्हाजेर विस्वास आहा. म्हाज्या वोटरांक म्हाजेर भावार्थ आहा आनी लोकांक म्हाज्या विस्वासान हें आहा की जुजे फिलीप कितें कोत्तलो आनी जुजे फिलीप लोकांचें बरें कोत्तलो आपली न्हू. लोकांचो लिडर म्हणून फुडें येतलो. आयज आमी तुमच्या बरोबर सगळ्या विशयांचेर डिस्कशन केलें. गोंय खंयचे दिशेन वयता, एम्प्लॉयमेंटाचें कितें चल्लेलें आसा, क्रायम रेट खंय पावल्लो आसा, बिझनस खंयसर पावल्ले आसा आनी तें करीत आमी पॉलिटिक्सा पर्यंत पावले. आमी आयज अशें म्हणूं येता की येत्या काळान बरे लोक परत एकदां पॉलिटिक्सान येतले, बऱ्या पद्दतीन फुडें वयतले आनी गोंयचो फ्युचर आसा पळय तो बरो जातलो. जे आज नाका त्यो गजाली गोंयांत चल्लेल्यो आसा पळय, जो क्रायम जो वाडलेलो आसा, अनएम्प्लॉयमेंट वाडलेलो आसा, बिझनस सेक्टर कॉलेप्स जाला पळय, हें सगळें परत एकदां रुळाचेर येतलें आनी गोंयचो फ्युचर आसा पळय तो बऱ्या पद्दतीन जातलो. तुमी आज आमच्या स्टुडियोन आयले, सगळ्या विशयांचेर तुमी डिस्कस केलें. सगळ्यो गोश्टी आमकां गोंया संदर्भांतल्यो बऱ्यो गोश्टी तुमी सांगल्यो, पॉझिटिव्ह थिंकींग तुमी सांगलें.
तुमकां आमी धन्यवाद म्हणटा आनी हांगा थारया. देव बरें करूं खांडेकार बाब, तुमी आमचो उगडास केलो, हाडले आयज तुमी आमकां हिंगा बसयन तुमी थोडे प्रश्न आमचे आयले. देव बरें करूं. थँक्यू.